Sir, how you will comment on the seventh casino in the Mandavi River? See, first of all, we are against the casinos, and that is a well-known stand of mine. And the people of Goa, भोव करून आता मांडोवी रिवराक लागता एके सायडीन पणजे आणि दुसरे सायडीन बेती रेज मागूस. दॅट इज द बँक ऑफ द रिवर ऑन आयदर सायड ऑफ दीस मांडोवी. आता कितें असलें तेंचे 6 कसिनोज ऑलरेडी हांगा स्टेशन जाल्ले आसा. आता 7व्या कजिनो बद्दल म्हाका तितली म्हायती ना, पूण म्हाका खबर आसा की एक कजिनो जो हर्शू काय कितें तो बेती सायडीक वेऱ्या सायडीक आशिल्लो तो कजिनो आतां तेणी असो पणजे हाडला आनी हो थंय पाटो ब्रिजाच्या सकला तो एंकर जाल्लो आसा. आनी थंय वेऱ्यां तो पळय आशिल्लो आतां तो व्हडलो एक 112 वा 115 मिटर लॉंग मॅसीव 7 स्टोरी काय 6 स्टोरी कजिनो आतां तेणी थंय घालपाचो. द पीपल ऑफ आवर सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी जो आमचो रेज मागूस वेरें भाग आसा हॅव ऑलरेडी ओपोज द कजिनोज. दे हॅव पास्ड अ ग्रामसभा रेजोल्युशन ओपोजींग द कजिनोज. पण म्हाका दिसता सरकार is trying to still impose this big casino there in Vere Rez Magus. आणि म्हाका खात्री आसा की आमचे लोक हे सगळे हेजे ठामपणी विरोध आसा आनी ताचा निषेध केलोच लोकांनी ग्रामसभेन. पूण आतां लोकांक रस्त्यार येवचें पडटलें हो कजिनो व्हडलो ओपोज करपाक. कित्याक दीस कजिनोज इज रुइनींग नॉट ओन्ली the social fabric of our people, the youth आणि असले कल्चर ही आमची संस्कृताय न्ही, हो आमचो इतिहास न्ही हे कजिनो कल्चर. आनी आतां कितें जातलें सगळो म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 1-1.5 किलोमिटर पळय लांबी मांडोवीची दॅट वील बी नोन ओन्ली एज अ कजिनो फेस ऑफ नॉट ओन्ली पणजे आनी सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी will be the casino face of our Goa. कित्याक पणजे जावन आसा राजधानी आमच्या गोंयची आनी अशें तर आमी आमचो गोंयचो फेस इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट इंटरनॅशनल मळार आमी अंतरराष्ट्रीय मळार आमी दाखयलो की आमचे कजिनो इज आवर कल्चर. पूण आमचे गोंयची संस्कृताय आमचो इतिहास आमची पळय अस्मिताय खंय उरली ते एक भाग जालो. दुसरो भाग कितें आसा हे पळय कजिनो वेसल्स आसा BJP सरकारान 2012 पळय सत्तेर आयला आनी मनोहर पर्रीकार थंयचो CM आशिल्लो. 2012 पळय BJP सरकार आयला आनी मनोहर पर्रीकाराचो स्टेटमेंट आसा तुवें पळयला आसतलो की 4 years फ्रॉम नाव दे वील नॉट बी कजिनोज. आतां कितें आसा दीज कजिनोज वर ऑफ शोर. दे वर सपोज टू बी 12 nautical miles away from the river. They were supposed to be in the high seas. पूण आनी कितें केल्या these vessels which they bought are from that Alang yard which is actually these are not seaworthy vessels for the high seas. So तांणी त्यो inland waterwaysचेर हांगा दवरल्यात which is not proper at all. And I am doubting whether they conform to all the specifications under the inland waterways rules and regulations. The captain of ports should certify really whether these vessels which are lying in this inland waterway are seaworthy. Second, these also come under the Minor Ports Act. Exactly. And whether they conform to the rules and regulations of this Minor Ports Act. The mariners who do the inspection every year should tell. And secondly, they should put in the public domain what is the capacity of these boats, how many people they can. It is a fact that we are against this. पण हांव म्हणटा हें चलयतना सुद्दां तांकां कसले रुल्स एंड रेग्युलेशन्स लागता तांचें कितें तरी चल्लां तें कांयच ना. तांचेर आमी आयकता ते प्रमाणे GSTची केस आसा आनी कसल्यो केसी आसा. पूण वेर आर द रेग्युलेटर्स. देर वॉज सपोज टू बी अ रेग्युलेटर टू रेग्युलेट दीस कजिनोज. पूण ते रेग्युलेशन ना काय ना. द गव्हर्मेंट हॅज टू आन्सर टू दीस. बट
The fact is that the people of Goa are against these casinos, and we will oppose these casinos even if we have to come on the road. Ponjekar yesterday they made a protest in the CCP meeting saying that we doesn't want the casino. In the contrary, the police had been detained the Ponjekar from the CCP office. How sad it is. इट इज व्हेरी सॅड अँड अनफॉर्च्युनेट. हांवें पळयलां ते बाब वाल्मिकी नायकाक उखलून व्हेलो आनी ताका पुलीस स्टेशनान व्हेलो. वेन आय एम हियरींग दॅट द CCP मेयर हिमसेल्फ हॅड इन्वायटेड देम फॉर द मिटींग. पूण अशें आसतना पुलिसाची कारवाई CCPच्या ऑफिसान येवन ताका उखलून व्हरप हें म्हाका दिसता लोकशायेन बरोबर न्ही. आनी वी ऑल right thinking citizens condemn this type of दादागिरी of the government to bring police and लोकांक एक भयाचें वातावरण हांगासर घालप. कित्याक तुमकां जाय तें तुमी करतले लोकांचे विरुद्ध आनी लोकांनी हाचेर आवाज कांयच उठोवप ना. पूण म्हाका दिसता जशें आमच्या भावांनी चिमला ठामपणी आपणाच्या पळय विशय आशिल्लो तांचेर रावन गव्हर्मेंटाक तांकां तें मोल काडचें पडलेंच, तेच भाशेन सगळे पणजेचेच आनी आमच्या वेऱ्या वाठारांतले लोक भायर सरून हेंचो ओपोज करून आनी कसले आमी रस्त्यार देवन हें ओपोज करतलेच. तुका सांगलां ते प्रमाणे. बिकॉज कजिनोज इज नॉट आवर संस्कृताय, इट इज नॉट आवर कल्चर आयडेंटिटी. आमची अस्मिताय हे कजिनोज. जाल्यार लोकांक नाका गजाली आसात. तुम्ही पयले आसतले की लोकांक गजाली युनिटी मॉल नाका, IT नाका, सर्टन जाग्याचेर इवन कॅझिनो नाका. जाल्यार सरकार कित्याक हाडूंक पळयता? तेच म्हणटा न्ही, लेट ऑल दीज प्रोजेक्ट्स वीच द गव्हर्मेंट इज ट्रायंग टू ब्रिंग against the will of the local people, let these be put in the public domain. जी ग्राम सभा जावन वर्तता, द मेन वॉयस ऑफ द लोकल थळावी लोकांचो तो ताळो, तो वॉयस तेणी ऑलरेडी सांगला की हो कजिनो नाका म्हणून हो जबरदस्त लोकांचेर माथ्यार हाडून घालप इज टोटली अ रॉंग थिंग. आनी सरकाराक कळटलें येता त्या इलेक्शनाक कशे भशेन लोक तांकां हांगासरले काडून हो सरकार जरूर बदलतलो. आनी लोकांक पळय बरें, लोकांक पळय जाय, लोकांक पळय उदरगत विकास जावो तोच करपाचो. हांगा कोण नाका ते प्रोजेक्ट, नाका ते प्रकल्प हाडून आमी लोकांक बटे चाळून कित्याक घालता? तांचे फाटल्यान हेतू कितें आसा हे प्रोजेक्ट हाडप? Are the money is going from casino to the ministers, MLAs? See, I cannot tell you what is the proof and what is the कितें खंय पयशे वता आनी कितें करता ते. बट द फॅक्ट रिमेन्स दॅट असले गॅमलींग धंदे आमचे कॉन्स्टिट्युशनाचे आमचे घटने खाला येना. अँड दीज टायप ऑफ थिंग्स गव्हर्मेंट कॅन इन वन स्ट्रोक ऑफ द पेन cancel this type of permissions given to these casinos. Thank you very much.